अखेर राज्यात भाजीपाला पुरवठा सुरू होऊ लागला। अनेकांनी बेळगावहून भाजीपाला मागवला आहे। आम्ही खंय आसा, तुमचे नाव कितें आनी कितें कितें तुमच्याकडे अवेलेबल आसा आनी रेट्स कितें आसा? पेडेम ग्राउंडार ना साई श्रद्धा एजन्सी आमचे तुकाराम आनंदाचे उलयता। आमच्याकडे सध्या भाजीच आसा, ही एक गव्हर्मेंटाची न्हू सप्लाय, ही आमी डायरेक्ट मागयलेली आसा। आमच्याकडे कंडून आहे, बाकी आनी काय सामान ना आमच्याकडे। भाजयेन कितें कितें आसा? भाजी नावल्यावर कांदे, बटाट, टमाट, कोथंबीर, जी गरजा आहा तीच भाजी थोडी। आणि आमकां अजून काय हेचे भुसारी सामानचे काय मेळोक ना अजून। आनी हॉर्टिकल्चरान कितें सांगलां तुमकां? सांगलां आमकां सोमारच्यान हे करता, शेनवारा ऑर्डर घेतल्या। ती कितें सांगलां, कलेक्टरा कडल्यान जर परमिशन आहा जाल्यार तुका मेळटले। हांवें ते ऑलरेडी काडलेले आसा। दाखवू का ते? करेला लिया आधा किलो तो न 50 रुपये। ठीक। और क्या क्या लिया? बैगन लिया हाँ 20 रुपये का अच्छा पाव किलो। अच्छा और और बस में। बस चलो। Yeah, ma'am. What are available things here, and what do you find the rates and all? Almost all things are available. Isn't cauliflower, cabbage, and coriander. Reasonable rates. Only coriander is a bit expensive. It's 30 rupees a bundle, which I think you get at least around 10 rupees in the market. But the rest of the items are reasonable rates. Yeah. Thank you. तर बस्तोडा पंचायतीनेही पंचायत क्षेत्रातील नागरिकांना भाजीपाला उपलब्ध करून दिलाय। यासाठी सरपंच आणि माजी सरपंचांनी विशेष प्रयत्न केले। सरपंच बाब, कितें बंदोबस्त केल्लो आसा बस्तोडा पंचायतीन? सगळे जिन्नस घरा कडेन पावपाक जाय, लोकांक मेळपाक जाय। आतां सध्या तरी आमी वेजिटेबल्स हेजो बंदोबस्त केल्लो आसा। ऑनरेबल MLA ग्लेन सुदा चिकलो हेज्या आदारान आनी आमचो एक्स सरपंच बाब सावियो मार्टिन्स हेंच्यांनी खूब इनिशिएटीव घेतलेलो आसा। आनी मागता कितें आमी एक सिस्टम केल्या की एक मिटराचो डिस्टन्स धरून हे सगळें लोकां कडेन मॅसेज पावोवन आयज लोकांनी बरे भाशेन रितीन म्हणटा ते बरे हितून सिस्टमॅटीक पद्दतीन सोशल डिस्टन्सींग धरून हे आयज भाजयेचें हें करून प्रोविजन केल्लेलें तेजे पुरो फायदो घेतलेलो आसा बस्तोड्या गांवांत। द इसेन्शियल कॉमोडिटीज जे आसा हय ते सरकारान सांगला तुमच्या थ्रू डिस्ट्रिब्युशन जातले, तसो कितें बंदोबस्त आतां जाल्लो आसा? कितें इन्फॉर्मेशन तुमकां आयला? हय ऑनरेबल MLA ग्लेन सुदा चिकलोन एक 2 नंबर दिल्लेले आहा। त्या नंबराचेर चड करून SMS करूंक जाय, तेन्ना तुमची डिलिव्हरी जातली। आनी आपआपल्या वॉर्ड मेंबराकूय आमी रिक्वेस्ट केल्लेले आहा की आपआपल्या वॉर्डांनी तुमी परमिशन घेवन डेप्युटी कलेक्टराचे तुमी हे ग्रॉसरीज कितें आहा त्यो आयटम्स त्यो तुमच्या कन्सर्न हेजे कडेन कोण कॉल करतलो जावं तुमचे वॉर्डान कोण आहा तांकां घरपोच पावोवपाच्यो डोर टू डोर अश्यो। हांव मागतां ह्या गांवचो सरपंच ह्या नात्यान की आमच्या ऑनरेबल PMान तशेंच CMानूय अपील केला लोकां कडेन की घरांतले भायर सरचे न्हू आनी क्रावडीड एरियान वयचे न्हू, आनी जाता वयता जाल्यार सोशल डिस्टन्सींग घेवचें। गांवचे सरपंच ह्या नात्यान हांवूय तुमचे कडेन एक मागणी करता की हात जोडून मागणी करता की तुमी घरा भायर सरचे न्हू। कॉमोडिटीज कितें आहा ती आयज ना फाल्यां तुमच्यो म्हणजे ग्रॉसरीज जावं वेजिटेबल मिल्क हे पावतलेत। हात जोडून विनंती करता तुमी भायर सरचे न्हू, कित्याक हे थोडे वीक आहा ते मातशे क्रिटिकल आसा आनी भयाचे आसा। कित्याक ह्यो साद आतां जी हे दुयेंस आतां पसरता तेका हें ना, वखद ना जावं सोल्युशन ना। ताका मागता लोकां कडेन की तुमी
प्लीज घरातले भायर सरचे न्हू आनी सरता जाल्यार सोशल डिस्टन्सिंग ठेवचे. परफेक्ट. Yeah, our honorable MLA have taken a lot of initiative to see that each and every citizen of Aldana constituency will get the essential commodities. Today, as horticulture outlets have not been started, we have tried to get vegetables from the open market with the help of our honorable MLA, and we are trying to distribute all this vegetable to each and every citizen who is in need of this essential commodity. But we have taken a lot of precautions. We have told each and every citizens to wear their mask and please come and maintain social distancing. And as a volunteers, Panchayat members, and we have another 4 or 5 volunteers from the village, they are seeing to that each and every individual is providing that social distancing. So, and I feel everything is going on smoothly over here right now. But I just want to appeal to each and everyone that government is trying the level best to drop all their essential commodities at the doorstep. Already, with the help of a honorable MLA, as a grocery shop, I managed to register one shop in my ward, and I'm appealing to all the ward members to register a grocery shop in their respective ward. So, individual ward member can distribute their individual grocery items to their ward people and to their voters and all the citizens in their respective ward. So I want to request shopkeepers, please come forward. Don't get scared of anything. If we follow the guidelines for social distancing, washing the hands or sanitizing the hands, wearing proper masks, I don't think so this virus can hit us. So follow all the direction of WHO and what government have given us, and I think so all will be safe. So I request all of you all, don't worry, by next week most of the things will be in place. Stay safe, be happy. सांग. नमस्कार, हांव वकील पर्रीकार. आमी फाटले 4 दीस जाले स्पेशल डेप्युटी कलेक्टराचें परमिशन घेवन फक्त होम डिलिव्हरी केटर करपाक म्हापशेंतले काही आमचे भाग आमकां दिल्या म्युन्सिपालिटी थ्रू. आमी होम डिलिव्हरी केटर करता आनी गरजेक जाय तितलें सामान लोकांक पुरतें तें आमी पावयता. मागता सगळ्यां कडेन की पॅनीक जावचें न्ही आनी होर्डींग करचें न्ही. तुमकां जितलें 8-10 दिसांक सामान जाय तितलेंच दवरचें, कित्याक सगळ्या गोंयभर सामान सगळ्या लोकांक पावपा जाय. ताच्या खातीर तुमी सगळ्यान 8-8 दिसाचें सामान घेवचें. मटेरियल सप्लाय चालू आसा. थोडे पॅनीक जाल्ल्या कारणान शॉर्टेज जाल्ली आहा, पूण ती शॉर्टेज आमच्या गोंय सरकाराचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी काल स्पेशल महाराष्ट्राचे सरकार कर्नाटका कडेन उलोवन भाजीचे ट्रक काल आयिल्ले आसा. तशेंच आमचे ग्रॉसरी सप्लायजूय आयिल्ले आसा. सगळ्यांक सामान मेळटलें, पण थोडे 8-8 दिसाचे घेया, परत 8 दिसाचे फुडें घेया, हीच म्हजी तुमचे कळकळीची मागणी आसा. धन्यवाद. हेच